नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार. आमी परतून आयज आयल्या चिमला. तुमकां जर याद आसत जाल्यार खबर आसतली कांय दिसा फाटीं आमी हांगाच ह्याच स्पॉटार येयल्ले. एक इन्स्पेक्शन चालू आशिल्लें आनी तें इन्स्पेक्शन जें आसा हें फाटलें स्ट्रक्चर जें आमकां दिसता ताजें आशिल्लें. आनी हें स्ट्रक्चर जें आसा हें आसा सर्वे नंबर 149/5 विलेज मोरांबियो ग्रँड तिसवाडी गोवा. आनी तें जावन आसा आमचे राजेश वेर्णेकर म्हणटात तांचे. आतां राजेश वेर्णेकाराक तेंचें हें जें पारंपारीक स्ट्रक्चर आसा ताजेर गौरव बक्षी म्हणून एक रियल इस्टेट एजंट जो आसा ताणें कंप्लेंट घातल्या. ती कंप्लेंट कित्याक तांचेर घातल्या, तो राग कित्याक काडटा हें आमी सांगलां. कारण ही जी आसा ताची तांचें घर चोडना काराय म्हणटा थंय ह्या गौरव बक्षीन तेंची जो जागो आसा मुणकार ते ताचो भाव आनी तांची सगळी फॅमिली आवय बी. सो तो जागो भाटकारान 2 पार्ट करून विकलो आनी त्या एका पार्टाचो ओनर तो हो रियल इस्टेट एजंट गौरव बक्षी. आनी हो गौरव बक्षी तांचे थंय भावाच्या घरा पारंपारीक घरा वचपाक वाट तांची पारंपारीक आहा ती आडयता. हो विशय आमी लावन धरिल्लो, आमी ताचेर रिपोर्ट केल्लो. ताजे उपरांत सरकारान हाची दखल घेवन विधानसभेन एक कायदोय हाडलो, अमेंडमेंट हाडली की वाट पारंपारीक आहा ती सोडपाक जाय. तांकां पयलीं मुणकारांक जे आसा तांकां तेंचे सेटलमेंट करपाक जाय आनी मागीरूच जमीन जो कोण घेता तांच्यांनी आपलो थंय ताबो घेवपाक जाय. सो हें सगळें प्रकरण आमी उक्ताडार हाडल्या उपरांत ती स्वता उलयल्ली गौरव बक्षी कसो त्रास करता तो. ताजे उपरांत हो गौरव बक्षी हांकां लग्न करून दिला चिमला म्हणटा थंय हांगा. थंय तो पावलो आनी तांचे एक एक कुतां काडून हे तांचे पारंपारीक हो बांद हो तांचे पारंपारीक हांगासर केन्ना पयलींचें स्ट्रक्चर ताजेर तो कंप्लेनी घालता. आनी आयज परत इन्स्पेक्शन आशिल्लें, आयज तारीख 3 आनी तांकां ऑफिस ऑफ ब्लॉक डेव्हलपमेंट ऑफिस तिसवाडी हांणी नोटीस काडिल्ली की आयज इन्स्पेक्शन आसतलें, तुमी रावपाक जाय म्हणून. टायम दिल्लो 10:30 वरांचो. आतां 11:30 जायत आयली. इन्स्पेक्शनाक कोण येवंक ना, तांकां कोणें कांय कल्पना दिवंक ना. ते बाबडे आपलो काम धंदो सांडून राविल्ली इन्स्पेक्शन आसा म्हणून. अशा तरेन हे भायले लोक, आतां हो गौरव बक्षी दिल्लीकार काय आनीक खंयचो आमकां खबर ना, मात तो रियल इस्टेट एजंट, तो ऑफिशियली रियल इस्टेट एजंट. हे भायले लोक हांगा येवन ह्या अशा लोकांक पिट्टा. भाऊ म्हाका सांग, तुजें परतून एकदां नांव सांग. म्हजें नांव राजेश वेर्णेकर. ओके, तुमचें? वासंती यशवंत भोमकार आनी वासंती राजेश वेर्णेकर. पयलींची तुमी भोमकार. आतां तुमी हांगा लग्न जावन. हय. बरें, आयज परत इन्स्पेक्शन आसलें. हय, आयज परत इन्स्पेक्शन आसलें म्हणून आजून पर्यंत कोण येवंक ना. आयज दुसरे फावट आसले दुसरी फावट पूण कोणूच येवंक ना. कोण येवंक ना. आनी तुमकां कोणें अजून कांय सांगूंकूय ना. आनी तुमी आयज आमी घराच कडेन रावल्ले आं येतले म्हणून, पण आजून पर्यंत कोण येवंक ना. तुमकां कोणें ना, कोणी सांगूंक ना, फोनूय करून सांगूंक ना, इन्फॉर्म करूंक ना. की इन्स्पेक्शन कॅन्सल जालां. चल जाला म्हणून. बरें, आतां इन्स्पेक्शन कॅन्सल जालां म्हणून आमकां अशें कळ्ळें की ह्या सगळ्या नोटिसे प्रमाण चिंबल पंचायतीन बिडिओ सगळे आयिल्ले, पूण हो जो कंप्लेनी घालता आनी जो लोकांक सतायता तो गौरव बक्षी खंय येवंक ना. आयज फाटल्या फावटी तो येवंक नाशिल्लो आनी आयजूय येवंक ना म्हणून हें इन्स्पेक्शन जें आहा तें कॅन्सल जालां. म्हणजे गौरव बक्षी हो कंप्लेनी करीत रावतलो फाल्यां परवां अरवां केन्ना. हेंकां अशी घरा दवरीत रावतलो, ती काम धंदो सोडून सगळीं रावता. आनी हे सरकारी अधिकारी जे आहा ती गौरव बक्षी हे काडटा म्हणटा रोखडे थंय पावता. एक तांची जबाबदारी आशिल्ली बिडिओची की बाबा हेंकां सांगप की बाबा आयज इन्स्पेक्शन जावचें ना म्हणून. तो करस्पॉन्डन्स हांचे कडेन जावपाक जाय आशिल्लो, तोय जाल्लो ना. म्हणजे हे दिल्लीकार लोक काय आनी खंयचे भायले, दिल्लीचो काय तो खंयचो तो आमकां बक्षी नक्षी आमकां खबर ना. हो जो पक्षी गोंयान आसा तो असो सतायता लोकांक. हे आमचे निजाचे गोंयकार, तांकां तुमी आयज सतायतात. गव्हर्मेंट ऑफिसर तांणी एक कितें कंप्लेंट केली काय सगळे इन्स्पेक्शनां दवरतात. नो डावट दवरपा जाय, पूण तांचे कडेन एक करस्पॉन्डन्स तरी करपा जाय की बाबा आयज इन्स्पेक्शन जें आहा तें जावचें ना म्हणून. आतां दुसरो प्रश्न असो जाता की हो गौरव बक्षी कंप्लेनी घालता आनी आपूण इन्स्पेक्शनाक येना. मागीर तो कंप्लेनी जो घालता हो फक्त हांकां सतोवपाक घालता काय कितें, हो दुसरो प्रश्न आहा. सो हाजेर खंय तरी सरकारी यंत्रणा ज्यो आसात तांणी विचार करपा जाय. आतां ह्या स्ट्रक्चराचेर तेणी कंप्लेन घातल्या इल्लिगल म्हणून. भाऊ म्हाका सांग, आतां हें स्ट्रक्चर तुमचें केन्नाच्यान आहा? ह्या तर स्ट्रक्चराकूच जाली म्हाका दिसता 20-22 वर्सां जातली. सो हाजेर तेणी कंप्लेन घातल्या. हय, आतां कंप्लेंट घातल्या. कितें म्हणून घातल्या? इल्लिगल म्हणून. इल्लिगल म्हणून, आनी कांय ना. पूण हो जागो तुमचो? हो जागो म्हणजे हो बांद आमी म्हाका दिसता हे शेत बंद जाल्ल्याक हांव यूज करता हो बांद. आनी झाडां पेडां सगळीं आहा पळय ती फुलांचीच झाडां चडशीं आनी वखदी झाडां. आतां कोणें कितें सांगलें जाल्यार हांव ती पानां जावं कितें काडटा आनी दिता तांकां. सो आतां तुमी ह्या गुदावान कितें दवरता, म्हणजे अशें सामान? अशें सामान आमचें काम करपाचें, खरे कायल्यो जावं कितें लागता पळय त्या बांदाक तुमी दवरता? हय, पावस जालो म्हणटूच मागीर ते आमी कामार व्हरता परते.
पावस काबार जाले म्हणटकूच. सो तुमकां कितें दिसता तुमची खंय तरी ही हॅरेसमेंट चालू आहा कशी? हय, तो आमच्या फाटीक कसो लागला म्हणजे तो कित्याक लागला, तो फक्त तेजी प्रॉपर्टी आहा पळय तेणें घेतल्या न्हू मावाडे तुझ्या मावडेची, तो सांगतालो हम तुमको छोडेगा नहीं म्हणटालो. हां. आमी म्हणलें मेरे को क्यों नहीं छोडेगा, मैं क्या किया अशें म्हटलें ते काय नहीं म्हणटा तुम ये इधर दादागिरी ज़्यादा चलता है म्हाका म्हणूंक लागलो. हांवें म्हणलें हम दादागिरी नहीं करता म्हटलें, तुम अभी बाहर का लोग आता है इधर क्या क्या करता हमको भी मालूम नहीं. एक बार म्हटलें तेका कितें सांगलें फॉरेस्टाचे ते हे कापूंक गेल्लो तो झाडां. हांवें म्हणलें तुम्हारे पास हे आहे का म्हटलें परमिशन आहे फॉरेस्टा का, आप कौन है करून लागलो म्हाका हे करपाक. आनी मागीर तुमको अंदर उडायेगा दो थप्पड लगायगा लागलो मागीर हे करपाक म्हाका. थंय तुजे मावाडे. थंयसर मावड्या. म्हाका विचारलो तूं कोण गे म्हणून. हायल्या म्हाजें घर तें हांव घरा वयता तूं आमकां आडयता गे म्हणून अशें. आनीक धाकटो चेडो आसलो म्हाजो तेन्ना आमी गेल्लीं तेन्ना, आनी तेजो ते दिसा बड्डे आसलो 3 नोव्हेंबर कितें तरी तो. असो तो हॅरेसमेंट चालूच आहा तेचे. थंय आतां वाट आडयता ते माने कोण हेका हाडलेले बाउन्सर हाडलेले आनी ते काम करपा ते अशे वाटेर न्हिदलेले सारके वाटेर न्हिद. तुमची पारंपरीक वाट आईची घरा कडेन वचपाची. हय. आनी आतां कितले फावटी म्हणून तेका सांगून आमी आतां आमच्या घरा वचपाचें असल्या गौरव बक्षी सारक्या मनशाक कितें म्हाजें घर जाल्यार आमी तेका सांगपाचें बाबा हांव थंय घरा वयता म्हणून अशें जालें कशें दिसता म्हाका आतां. आनी ते घराचे तुमचे जाले सेटल कितें अजून? जावंक ना अजून ती ऑर्डरीक आसा. आतां परवां आसा 5 तारखेक 3 मुणकार ऑर्डर. मुणकार ऑर्डरीचे. सो तुमी घातला ते ऑर्डर म्हणजे एका मुणकार येले का? तेन्नाच्यानूच चालू आहा मुणकाराची. ती अजून जायना. 2011च्यान मामलेदारान आहा पूण अजून तेचो हे ऑर्डर जायना. आनी ते आयज फाल्यां करून कितें कितें हे करीत आहा तेंचो एडवोकेट. आनी ती बाकीचे आहा पळय ते गौरव बक्षी. सुधीर लोबो, सिडनी लोबो, ते आनीक 4 जाण आसा. आनी गौरव बक्षीच्या सायडीन आनीक कोण कोण आसा ते आमकां तितले आयडिया ना. सो आमी हांगासर पळोवपाक शकता की हो गौरव बक्षी तेणें एक्चुली जमीन मुणकारियल जमीन म्हणजे ते भाटकारान विकलेली ती चोडणा काराय हांच्या आईचे घरा. आनी ती जमीन 2 पार्टांनी भाटकारान विकली. एक पार्ट गौरव बक्षीन घेतलेलो आनी त्या जमनींतल्यान तेंच्या घरा वचपाची पारंपारीक वाट आसली. सो ती वाट तो बाउन्सर घालून आडयतालो, तांकांच तांच्या आईच्या घरा वचपाक दिनाशिल्लो. हो सगळो इश्यू आशिल्लो तो आमी रेज केले उपरांत मागीर आतां अशे पद्दतीन तांची कशे पद्दतीन हॅरेसमेंट चालू आसा हें आमी पळोवपाक शकता. सो सरकारान जो आतां आमचे रेव्हेन्यू मिनिस्टर आसा बाबूश मोन्सेरात तांणी हेची दखल घेवची. कशे पद्दतीन हॅरेसमेंट चल्ला, मुख्यमंत्र्यान दखल घेवची. तुमी बरी गजाल तुमी एक अमेंडमेंट हाडली कायद्यान, आमचो रिपोर्ट पळयल्या उपरांत सगळें केलें. बट आजून ते म्हणटा की तांची ती केस जी आसा काराय चोडणाची ती आजून कोर्टान चालूच आसा, त्याची ऑर्डर जाल्ली ना. सो स्पेसिफिकली हांची केस फास्ट ट्रॅकार करून इतल्यान तें जावपाक जाय आशिल्लें, कारण त्या सगळ्या प्रकरणाची दखल स्वता मुख्यमंत्र्यान घेतिल्ली, मात ती आजून ऑर्डर जाल्ली ना. सो सरकारी यंत्रणा जी आहा तांणी खंय तरी हें बेगोबेग करपा जाय. इतलो मिडियान बोवाळ जालो, इतलें जालें, सरकारान एमेंडमेंट हाडली तरी आजून तांच्या घराची ऑर्डर काराय चोडना जायना. ही कित्याक जायना? जाय जाल्यार तुमी एक मनीस अपॉयंट करा गव्हर्मेंटाचो ते सगळें करून घेवपाक. कित्या खातीर जायना, कित्याक उरला हें खंय तरी पळोवपाची गरज आसा. दुसरी गजाल, हो गौरव बक्षी आयज हेंकां सतायता, फाल्यां तो आनी खंय जमनी घेवपाक वयतलो थंय गोंयकारांक सतायतलो. सो गोंयकारांकूय हांव आव्हान करता की हो गौरव बक्षी म्हणून हो जो एक मनीस आसा तो असल्या आमच्या सामान्य गोंयकारांचे अक्षरशः रगत पिता आनी तेंचे कशें तांकां हॅरेसमेंट करता, कशें तांकां सतायता हें आमी तुमच्या मुखार परतून हाडीत आसा. हो गौरव बक्षी कंप्लेनी दिता. आतां तूं जर कंप्लेन दिता जाल्यार तूं इन्स्पेक्शना दिसा तूं प्रेजेंट कित्याक रावना? काय तुज्या मनान कितें भंय आसा, तुज्या मनान कितें तरी चोरी आहा म्हणून तूं असो वागता? आनी हे आमचे निजाचे गोंयकार काम धंदो सांडून ते तुजें इन्स्पेक्शन आहा, तूं कंप्लेनी घातल्या कोण कोण येतले म्हणटा घरा रावता आनी इन्स्पेक्शनूय जायना गौरव बक्षी येना म्हणून, आनी तांकां कोण सांगय ना इन्स्पेक्शन ना म्हणून. हे रियल इस्टेट एजंटगिरी करपाक हांगासर येतात. हेंकां भंय पडपाक जाय, हेंकां तडीपार करपाक जाय असल्या लोकांक. ही रिजनां खऱ्यांनी म्हणजे हो लोकांचे हाल. ह्या गौरव बक्षीन गव्हर्मेंट ऑफिसराचेरूय हात उखल्ला, ताच्या आंगार तो धांवन गेला म्हणून फाटले फावट कंप्लेनी जाल्या. म्हाका दिसता जॉयंट मामलेदार काय मामलेदार तिसवाडीचो. सो इतलो हो येवन हांगासर दादागिरी करतलो आनी आमी सगळे सरकार धरून सगळी यंत्रणा धरून गोंयकार आमी जर हातीन कांकणां घालून जर रावपाक लागले जाल्यार म्हाका दिसता हे बक्षी सारके हे लोक हांगासर येतले आनी आमकां सगळ्यांक काबार करून वयतले. गोंय काबार करतले आनी गोंयकार खंय तरी बाबडो असो हे आयज शेणिल्ल्या भशेन जाल्या तसो प्रत्येक गोंयकार जातलो. इतलेंच म्हाका दिसता हांगासर आमकां सांगपाक जाय. आतां हो जो कोण बिडियो आसात तिसवाडीचे बिडियो, आमी तांकांय वचून विचारतले की बाबा जर इन्स्पेक्शन तुमी कॅन्सल केलें जाल्यार ह्या लोकांक सांगतलो कोण?
आनी तो गौरव बक्षी जर कंप्लेनी घालून परत परत येना जाल्यार तुमी तेचे लाड आनी कितले दीस करतले ते एकदां सांगा गोंयकारांक आनी तेंकाय बी सांगा सो ती बाबडी आपली मानसीक तयारी करपाक शकतात. सो ह्या प्रश्नाचो पाठपुरावो आमी पयलीं केला, आतांय करता, फुडेंय करतले, इतलेंच आमी तुमकां सांगता. सो आमी आतां इन्स्पेक्शन जे आशिल्ले जी सुवात आशिल्ली थंयच्यान आमी थंय कांय इन्स्पेक्शन जावंक ना. सो आमी जी नोटीस आयिल्ली थ्रू हांगासर ग्रामपंचायत चिमला थ्रू सो हांगा ते BDO आसत जाल्यार आमी चवकशी करया, तांकां विचारया की इन्स्पेक्शन कित्याक जावंक ना आनी जावंक ना जाल्यार तांकां कित्याक सांगूंक ना ते. सो आमी पळोवया भितर BDO आसा जाल्यार सरपंच. सर BDO सर बीन आसा? BDO आसा? येवन आयज इन्स्पेक्शन कितें आसलें न्हू थंय तें कितें ते आयज इन्स्पेक्शन आसलें पळय थंय ते BDO येयल्या येवन गेले ते इन्स्पेक्शनाक येवना थंय ते वेर्णेकार ती फॅमिली थंय आसले इन्स्पेक्शन थंय तेंका हांगा यो सांगलेले इन्स्ट्रक्शन्स आसले कोणा? कंप्लेनंट तो बक्षी हय तो येवना बक्षी ना येवना हांगा तरी येवना म्हणून इन्स्पेक्शन जावना दिसता. ना आनी BDO गेले न्ही हय आतां ते खंय आसता BDO खंय ऑफिसान आसतले थंय हय नांव कितें तेंचें? व्हिडिओ येवनासलो तेंचो इंजिनियर बीन येयलो. BDO येवंक ना. ओके. सो तुमी कितें सरपंच सांगतले हें प्रकरण जाता पळय कंप्लेनी करता तो गौरव बक्षी कोण रियल इस्टेट एजंट गोंयकारांचेर आनी मागीर ते इन्स्पेक्शनाक तो येत ना कंप्लेन हय आनी मागीर ते बाबडे जे फॅमिली आहा ते मागीर हे आमच्या बरोबर सरपंच आहा हांगासर तेजेर तुमी कितें सांगतले सरपंच हें म्हणजे चल्लां तें? हय आतां BDO ऑफिसान हांगा येयल्ले म्हणून आमी रावले कंप्लेनर कोण येतलो म्हणून ते म्हणलो की कंप्लेनराक येवन दी तेजे कंप्लेन केली तेका आमी सगळ्यांक नोटीस धाडटा की हांगा अमक्या टायमार प्रेजेंट जावचें म्हणून आमी आपयता पूण आमी रावले पूण आजून कोण येवंक ना म्हणून रावन आमचे BDOचे जे ऑफिसर आसले ते मागीर दुसऱ्या कडेन गेले कित्याक तांकां आनीक दुसऱ्या कडेन कितें इन्स्पेक्शना म्हणून सांगताले ते म्हणून ते मागीर थंय गेले. ओके. सो आतां पूण आमी BDO कडेन तांकां कडेन ऑफिसरा कडेन ते म्हणून कितें एक आतां पोतून आनीक नेक्स्ट टायम पोतून आनी एक नोटीस काडया आनी टायम घेवया म्हणून सांगताले नेक्स्ट टायम पोतून नोटीस काडटले ते. न्ही बट आतां हो गौरव बक्षी आहा पळय तो अशो म्हणजे आतां तो सगळ्यांक खेळयता अशें जालें ना. तुमी सरपंच येयले BDO येयलो आनी गौरव बक्षी येवत ना. हय कंप्लेनर येवंकूच ना म्हणून आमी फुडलो प्रोसीज करूंकूच ना पूण आतां त्याच विशयाचेर आमी डिस्कशन केलें हांव सेक्रेटरी आमचे BDOचे ऑफिसर आसले तेणें सांगलें की आनी एकदां नोटीस काडया आनी मागीर फुडले आतां पळय नेक्स्ट टायम नोटीस काडटले पोतून मागीर आनी नोटीस सर दुसरी गजाल म्हणजे आतां इन्स्पेक्शन आसता पळय सो ते कोण आतां कोणाचेर घातला इन्स्पेक्शन कितें नांवां आहा ते बाबडे दीसभर थंय रावता की येतले म्हणून इन्स्पेक्शनाक कोण तरी कंप्लेनंट किंवा कोण आनी तांकां कांय खबरूच ना. ती बाबडी काम धंदो करून थंय रावल्या घरा कडेन. सो एक तुमी कळीत करपा जाय न्ही तांकां की बाबा आयज इन्स्पेक्शन जावचें ना कंप्लेनंट येवत ना म्हणून. हय पळय आतां तें तुका सांगता तुमी जावं किंवा BDO ऑफिसान कोण तरी तांकां सांगपा जाय न्हू की आयज इन्स्पेक्शन जावचें ना ऑफिशियली कोण तरी सांगून. पळय आमी नोटीस प्रमाणे आतां BDOसून नोटीस येयल्ली तिंकां पावली तिंकां सर्व जाल्ली पूण आतां येवंकूच ना म्हणून आतां एक 10 मिनटां पयलीं ते भायर सरले न्हू आतां कितें आतां तांकां कळपाक जाय की इन्स्पेक्शन जावचें म्हणून तांकां इन्फॉर्म करतले आतां पिवनाक सांगतलो की इन्स्पेक्शन जावचें म्हणून सांगतलो म्हणजे पिवनाक तुमी तांकां धाडून सांगतले. आतां कित्याक लागून आमी आतां रावले तेवूय रावले आसतले आतां आमी रावले की आनी त्या BDOचे ऑफिसर येयल्ले इन्स्पेक्शन करपाक पूण तिका इन्फॉर्म करचें पडटलें की आतां तांकां मेसेज पावयता की इन्स्पेक्शन आयज जावचें ना म्हणून नेक्स्ट डेट येता तेन्ना मागीर BDOची नेक्स्ट डेट येतली तेन्ना मागीर आमी पोतून आतां सर पळय आतां फुडले फावट जर तो गौरव बक्षी येवंक ना जाल्यार मागीर तुमी कितें स्टँड घेतले? BDO डिसिजन घेतले आतां फुडले स्टँड आतां हेजेर आमचेर आमी कांय शकना ना ते आमी जे आतां आमकां BDO नोटीस धाडले त्या प्रमाणे सरपंच म्हणून प्रेजेंट रावलो सेक्रेटरी म्हणून रावलो आनी ते रावले पूण आतां कंप्लेनरूच येवंक ना जाल्यार हांव आतां फुडें वचूंक शकत ना न्हू. बरोबर. सो हे दुसरे फावट इन्स्पेक्शन आसलें ना फर्स्ट टायम तुमच्या थ्रू फर्स्ट टायम आले एकदां जाला ते. आतां हांवें जो कोण हेड आसलो तो हांगा BDOचो त्या कडेन डिस्कशन तिणें सांगला की आमी आनी एकदां ताका चार्ज दिवया सेकंड नोटीस काडया ते नोटीस मागीर पळोवया मागीर आपूण फुडले रिपोर्ट कितें घालतलो सांगला तिणें फुडें रिपोर्ट घालता आनी एकदां नोटीस काडटली तिंकां ताका. सो ह्या गौरव बक्षीची कर्तुबा ट्रॅक करीत करीत आमी चिमला पावले थंयच्यान चिमला पंचायतीन पावले सरपंचा कडेन उलयले ताचे उपरांत आमी आतां पणजे एका कमर्शियल बिल्डिंगेन हें पंचायतीचें जें ऑफीस आसा थंय आमी पावले
व्हिडिओ मेळपा खातीर, कारण जी ऑर्डर काडिल्ली ते तिसवाडीचे ब्लॉक डेव्हलपमेंट ऑफिसर BDO अनिल धुमासकर हांणी. आमी तांचे कडेन भितर गेले, आमी तांकां विचारलें की बाबा तुमी ऑर्डरी काडटा, इन्स्पेक्शन नोटीस काडटा, मात तुमी तुमची टीम थंय इन्स्पेक्शनाक पावना, तांकां ते कळितूय करिना, कंप्लेनूय येना म्हणून तुमी थंय वचना इन्स्पेक्शनाच्या स्पॉटार. मात त्या लोकांक कोण सांगतलो जे तुमकां रावल्या थंय वाट पळयत इन्स्पेक्शनाक येतले म्हणून. ताजेर तांणी सांगलें की आपूण आपल्या टिमीक विचारता खंय आसा कितें, आनी हांव तेंच्या कडल्यान ब्रीफ घेता म्हणून. आमी तांकां सांगलें की आमकां बायट दिया हाचेर. सो तांणी एक सायड केलो CCS रूल, त्या रुला प्रमाण आमकां बायट दिवपाक मेळना अशें तांणी नमूद केलें. बाकी ऑफ द रिकॉर्ड उलयतना तांणी आमकां कॉपरेट केलें, तांणी सगळें आमकां गजाली सांगल्यो. हो जो कोण गौरव बक्षी आसा ताजी कर्तुबा तांणीय सांगली की तांणी चोडणा आसूं, मागीर तालिगांव आसूं आनी आतां चिंबला, तो मनीस खंय जस्ट कंप्लेनी घालता आनी मागीर तो प्रेजेंटूच रावना इन्स्पेक्शन स्पॉटाचेर, आनी मागीर परत तो रायट ऑफ इन्फॉर्मेशन रायट आहा पळय, रायट टू इन्फॉर्मेशन, त्या एक्टा अंडर परत एप्लिकेशनां घालता आनी ह्या ऑफिसरांकूच सतायता. त्या भायर तांणी हें सांगलें की अशे कांय लोक आसात जे स्वताक RTI एक्टिविस्ट म्हणटात, मात ते कितें करतात, आतां ऑफिसर खंयचोय कोणाचेर जे कारवाय करपाक गेलो किंवा कायद्या प्रमाण तो आपलो प्रोसिजर करपाक गेलो जाल्यार त्या ऑफिसराचेरूच RTI मारून ताकाच सतोवपाचे खुबशे हांगासर हें जाल्यात, एटेम्प्ट जातात, आनी ते आतां सर्रास जाला अशें अनिल धुमासकर जे BDO आसात तिसवाडीचे तांणी ही बाब सांगली. आनी त्या ऑफिसराकूच मागीर सतावप, म्हणजे ताका ताची बायल, ताची भुरगीं, तांची इन्फॉर्मेशन, भाव कितले, गाडयो कितल्यो आहा तांचे कडेन, अशी सगळी म्हायती RTI अंडर मागप आनी तांकांच खंय तरी सतावप. आनी ताका लागून आतां ऑफिसरांकूय ह्यो ज्यो कोण इल्लिगल गजाली करता तांचे वचून चवकशी करपा खातीर किंवा तांचे फुडलो प्रोसेस करपा खातीर आमचेर आतां आमकांय हो मनस्ताप जाता, कारण अशा तरेचे ट्रेंड आतां सुरू जाल्या. अशी एक सॅड गजाल ही तांणी हांगासर उलयतना आमचे कडेन हांगासर व्यक्त केली. सो आमी हांगासर हो ट्रॅक दवरलेलो आसा की हो गौरव बक्षी कशे पद्दतीन सामान्य गोंयकाराक धरून ते ऑफिसरां मेरेन तांकां सुद्दां तो सतायता, एक एप्लिकेशन मारता आनी आपूण गायब जाता, मागीर परत आपूण इन्स्पेक्शना टायमारूय तो जो आसा तो हजर रावना, आनी अशे पद्दतीन हे भायले लोक, हे रियल इस्टेट एजंट सामान्य गोंयकार धरून ते ऑफिसरांक पिडपाचें काम हांगासर करतात अशें आमी म्हणपाक शकतात. आनी हातूंत सगळ्यांचोच टायम वेस्ट जाता आनी सगळ्यांचोच बाकीचो एफर्ट्स, बाकीचे खंय काम करतले तें सगळें वेस्ट जाता. अशा पद्दतीन हें सगळें एकूण प्रकरण आसा. सो आमी अशा पद्दतीचो वेळोवेळ सखोल म्हायतीचे रिपोर्ट तुमचे पर्यंत पावयत रावतले. तुमी पळयत राव दी वॉयस फॉर गोंय. हांव विश्वनाथ आनी म्हाजे वांगडा कॅमेरा पर्सन कॅल्विन, चिमला आनी आतां पणजेच्यान. The voice for Goy.